गायन घेवया तुजे सोरशीं आयल्या दोनया. तुजे सोरशीं आयल्या दोनया, ओजो तुजी मागोवंक आमकां. आयतर तो जाप सोमेस्ताची, दोयेन बागोय गरज आमची. आयतर तो जाप सोमेस्ताची, दोयेन बागोय गरज आमची. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, आमच्या दोनया सोरशीं आयल्या आनी होच दोनी आमची जाप आयकता आनी आमचेर नदर घालता. आनी तोच आमकां सगळ्यांक आमंत्रण दितात, तुमी कश्ट कोत्तलीं म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां विसव दितां. होच विसव आमी सदांच आमच्या जेजूच्या पांयां सोशी वचून घेवंक आमकां आयच्या ह्या मिसा भेटींतल्यान उजवाड मागुया. आनी ह्या पवित्र मिसांत आमी पुर्तेपणी वांटो घेवचे खातीर पातकी म्हूण ओळखून बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्योच सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकलत कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकलत कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकलत कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. खेरीतपणी आयच्या दिसा ह्या मिसान आमी मागुया. फादर जोवियल फेर्नांडीस आपलो वाडदीस मनयता, जो हांगासर ह्या कोपेलान म्हजे बरोबर वावुरता. ताचेर, ताच्या वावराचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर ताच्या जल्मा समयार हांव आशिर्वाद मागतां. तेच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता. कार्लटन वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता. लिओन डेनियल लुईस हाचे पासत देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक आमी मागता. तेच परी आमी उबारता ओत्मो प्रेसिला लेविस हे आमचे भयणीचो. आमी मागता आयच्या दिसा आपलो काजाराचो दीस मनयतल्या पियादाद आनी रुफिना फेर्नांडीस, तेच परी चार्ल्स आनी कॅरन आफोन्सो. आमी उबारता देवा बापाक आत्मो रेमो वालादारीश हाचो. आमच्योय जण एकल्याच्यो गरजो उबारतना पिडेस्त भावा भयणां पासत मागुया. कोविड-19 पिडेत वडवळटल्यांक परतून भलायकी आमी मागता. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमचे मागणे तुजे मुखार चोडून तुजो एकलोच पूत मनीस जालो. हो व्हडतो गूट समोर आमच्याक नितोड निर्मोळ काळजान तुजी भक्ती करूंक
आमी पावोशें कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जो आमचो पवित्र देव तो म्हणटा, तुमी म्हाका कोणा कोडे म्हूण सोर कोशात, आनी म्हजे सारको आनी कोण आसत. तुमचे दोळे वयर उबारात आनी पळयात, ही नोकेत्रां कोणें केल्यात. एक फौज कशी तांकां मांडटा आनी दर एकाक आपआपल्या नांवान उलो करता तो तोच. ताचे शक्तीक कितली पदवी, कितलें व्हड ताचें बळ. कोणून जबाब दिनासतना रावना. म्हजो फुडार सर्वेस्पराक तावना. म्हज्या हक्कांची तो बेपरवा करता, अशें तुज्यान कशें म्हणूंक जाय जाकोबा. अशें तुज्यान तेंच कशें जोरूंक जायत इस्रायेला. तुका कळूंक नासलें काय, तुवें आयकूंक नासलें काय. सर्वेस्पर सासणाचो देव, पृथ्वेच्यो शिमो ताणें घडल्यात. तो तोकोना, तो दमना, ताच्या गिन्यानाक ताव ना. तोकलोल्यांक तो शक्ती दिता आनी बळ नासतोल्यांक गोठाय. तरणे दादले तोकून आनी दमून वचतीत, तरणाटे गळगळून वचतीत. पूण सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात तितल्यांकूय नव्यान बळ मेळटा. गुण्णी परी तांकां पाकोटे फुट्टात. ती धांवतात पूण दमनात, चलतात पूण तोकोनात. देवाचें उतोरें. देवाचे उडोपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. आत्म्या मोच्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. आत्म्या मोच्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. सगल्या मनान, काळजान आनी सोक्तीन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणणी कर. आत्म्या मोच्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. आमचो जबाब आत्म्या मोच्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. तोच सगले तुजे अकमान बक्षिता, सगल्या वायटाक वखद दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतलें निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोनवाळेचो मुकूट घालता. आमचो जबाब आत्म्या मोच्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. सर्वेस्पर कोणवाळो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सट करून पेटोना. ताचे काळीज काकलुटीचो तेवो. आमच्या पातकाक फावो त्या मापान तो कास लायना. आमच्या गुन्यांवाचें फावो तें फारीकपण मागिना. आमचो जबाब आत्म्या मोच्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. पळे, आपले पोजेची सोडवण करूंक सोमी येता. ताका मेळूंक तयार आसात ती सोदय. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणे, सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी ओज्याच्या बाराकाल आसात तीं म्हजेशी यात, आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो.
आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें तर म्हजें जू सोंपें आनी ओडू म्हजें ओचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, कश्ट नासतना ह्या संवसारांत मनीस ना. जरी तर आमकां ह्या संवसारांत देवान जिवीत दिलां, सूख आनी दूख वो कश्ट आनीक आटे विटे प्रश्न सगळ्याच्या जिवितान आसताच. कोण एक मनीस आमकां मेळचो ना प्रश्न नासतना, कश्ट नासतना, दूख नासतना. पूण ह्या प्रश्नाक कश्टांक आमी कसो जबाब दिता काय? जायते पावट आमी प्रश्नांक कश्टांक जबाब समजतात सोऱ्याचे गुलाम आमी जाता. दुसरे सुवातेर कश्टांक त्रासांक आमी ह्या प्रश्नांक वखद वो जबाब आमी समजता पोजडपण. असल्या वायटांतल्यान आमचे प्रश्न सोडोवंक करता. प्रश्नांक कश्टांक जबाब आमी सोदतना आमी समजता दुसरो म्हजो इश्ट म्हाका समाधान दितलो. दुसऱ्या म्हज्या इश्टान म्हाका हें समाधान दिवंक जाता, शांती दिवंक जाता, ह्या कश्टांतलो म्हाका भायर काडूंक जाता. आनीक दुबाविरीत आमी असले प्रयत्न असल्यो ट्रायज आमी दिल्यात आसतल्यो. सोरो पिवन पोजडपणान जिवन इश्टा लागीं वचून प्रश्नांक जबाब सोदूंक. पूण जेजू आयच्या दिसा आमकां सगळ्यांक एकूच उलो मारता आनी म्हणटा, तुका कश्ट आसात, तुका त्रास आसात जाल्यार सोऱ्या सरशी वचूं नाका, पोजडपणाक वचूं नाका, तुजो जीव घेनाका, पूण म्हजेशी ये. मोगाच्या भयणी भावनो, जरी तर केन्नाय आमकां असली ताळणी येत, धांवून आमी जेजू सरशी वचुया. आनी जेजूची उतरां सारकी आनी खरी. जेजू म्हणटा, संवसार सरोत पूण म्हजें उतर सरचें ना. म्हणटो सगळीं तुमी कश्ट करतात, वज्याच्या बाराकाल आसात, ती म्हजेशी येयात, हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजे लागीं शिकात. मोगाच्या भयणी भावनो, जायते पावट आमकां दिसता कश्ट आमचेर येवचे न्ही, दूख आमच्या जिवितान आसचें न्हय. पूण जेजू म्हणटा, म्हजे लागीं शिकात. आनी ह्याच कश्टां वेळार, त्रासां वेळार जेजू आमकां समाधान दितलो. जेजू म्हणना, हांव तुमचे कश्ट काडटलो. देवाक जाय जाल्यार देव आमचे कश्ट, आमचे प्रश्न काडटा. पूण ताचेहून अदीक ह्या प्रश्नांक जबाब दिता आनी आमकां कुरपेन भरता. हे खातीर आमी कश्टांक, प्रश्नांक, दुखाक भिवचें न्हय. कित्याक ह्या कश्टां परस, ह्या प्रश्नां परस आमचो देव व्हडतो. आमचो देव व्हडतो. हें आमी ओळखून जेन्ना घेता तेन्ना आमी असल्या वायटाच्या फाटल्यान धांवचे ना, पूण जेजू फाटल्यान धांवतले. हे खातीर धांवया कोणा सरशीं? जेजू सरशीं. आनी तोच आमकां समाधान दितलो. हेंच ओळखूंक आमकां ह्या आयच्या पवित्र मिसा बेटीन कृपा मागुया अशें जावं. गायन घेवया, वेदीचेर हुंड्या सोवे. वेदीचेर हुंड्या सोवे, आमची काळजां दवरता, सुखाने सुराम गेले जेजू
तुका भेटोयता सुखानिंदू सुराम गेले जेसू तुका भेटोयता उदकाच्या तेंब्यावरी आमकां तुज्या गेरोगता कोर्साचेर तुजे बोरे जेसू मनशाता रोड म्हज्या भयणी भावनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतलीं देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं दोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच तांचेच वरवीं सासणाची सरवण चडूंक आमी पावोशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत इबादता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावट आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायल्लें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्गांनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमया. संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता
आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती भाग्योन दवरून दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यात त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिश्पटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकूळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जजियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटूक येतली सगळीं आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगाडा, म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत तुका वाखाणटा जेजू. ह्या आसण्या वरवीं तूं म्हाका तुजी कृपा दिताय. प्रश्नां वेळार, कश्टां वेळार तुजेशी धांवून येवंक.
हे तुजे कुरपे पासो जेजू तुका वाखाणटा. असलीच कृपा आमची भाव भयणां आशेतात जांकां तुका शेवूंक मेळना. हे वेळार ह्याय आमच्या भाव भयणांक आत्मीक दर्शन दी, स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर आनी तुका शेवल्ल्या परी जेजू आमच्या भाव भयणांक भोगून दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत अतीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदांच तोखतोल्या देण्याक लोबडूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फोड आम्हा सगळ्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी आमेन. आतां कांय वेळ आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. तुझे सोर्शे आयल्या दोन्या ओजो तुझी मागून मागूंक आमकां आयकतोर तुझा somestaci dojen bagoj gorozam ci aiktor tu sam somestaci dojen तुजे सरशी आयल्या दोनिया हीच आमची जाप तुजे मुखार आमी घालूंक. तूच आमचो सोमी, तूच आमचो दोनी. हेंच तुजें आमंत्रण दिवन तूं आमकां आपयताय. सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी वज्याच्या बाराकाल आसात ती म्हजेशी यात आनी हांव तुमकां समाधान दितलो. म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी ल्हान काळजाचो. वय सोम्या, तूच आमचो सोमी, तूच आमकां समाधान दिताय आनी ह्या उड्या रुपान तूं हाजीर आसाय. देव तूं आमचो, दोनी तूं आमचो. आमचीच जाप आयक सोम्या, आमी आमचो तूं सोमी देखून आमी उचारता. आयक तोर तुझा सोमेस्ताची दोयेन बागूय गरज आमची आयक तोर तुझा सोमेस्ताची दोयेन बागूय गरज आमची. जेजू मोगाडा,
हीच जाप तूं आमची आयक. दयेन आमची गरज बागोय आनी आमची गरज तूं बागयताय. जेजू मोगाडा, तूंच आमचो सोमी दोनी. आमचे मागणे तूं आयकोताय. आमच्या कोश्टा वेळार तूं आमकां गोठाय दिताय, कुरपा दिताय. आमच्या जिवितान तूंच आमकां आदार सोमिया. तुजे बगोर आमकां देव ना. तूंच आमचो दोनी. तूंच आमकां जिवीत दिताय हें आमी वळखता जेजू. आनी सगळ्या तुज्या बरेपणा पासत तुका वाखाणटा. तुजे बगोर म्हाक ना जिवीत ना बोड जेजू आनी पदवी. तुजे बगोर म्हाक ना जिवीत ना बोड जेजू आनी पदवी. जेजू, तूंच आमकां बोड दिताय. तूंच आमकां जिवीत दिताय. ह्याच तुज्या गोठायेन कुरपेन भरताय. आमच्या प्रश्नांतली तूं आमकां सोडयताय. आमच्या प्रश्नाक फुडो करूंक तुजे कुरपेन तूं आमकां भरताय. वाखाणटा तुका जेजू. दिन वाजता तुका जेजू. हे वेळार जेजू आमी तुका दिन वाजता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या तुज्या यादनिका फादर जोवियल फेर्नांडीस. जेजू मोगाडा, ताचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी हे आमचे फिरगोजेंत आनी आमचे गोंयचे पवित्र सभेंत वावरूंक तुजो उजवाड ताका दी जेजू. ह्या उजवाडान बोर तुजे बगोर जेजू आमकां यादनिकांक जिवीत ना. तूंच आमचें जिवीत. तूंच आमचो बोरवासो. आमी उबारता जेजू तुका. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतलो लियोन डेनियल लुईस. ह्याय तुज्या पुताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतले पासत आमी जेजू तुका वाखाणटा. पियादाद आनी रुफिना फेर्नांडीस, चार्ल्स आनी केरन आफोन्सो हांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हांकांय तुज्या जिवितान बोर. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतलीं, काजाराचो दीस मनयतल्यांचेर तुजो आशिर्वाद आमी मागता जेजू. आनी तुज्याच जिवितान तांकां बोर. तुजे बगोर म्हाक ना जिवीत ना बोड जेजू आनी पदवी. तुजे बगोर म्हाक ना जिवीत ना बोड जेजू आनी पदवी. जेजू मोगाडा, हे वेळार तुका उबारता. दर एक कुटुंब, दर एक आमची भाव भयणां जीं कोश्टान त्रासान आसात, प्रश्नांनी सांपडल्यात, जाणी आपणा खातीर मागूंक लायला. हे वेळार तांचोय जेजू उगडास कर. ह्या तुज्या आशिर्वादान जेजू कुरपेन दर एक कुटुंबां भर जीं प्रश्नांनी आसात, घोव बायलांचे प्रश्न, भुरग्यां आवय बापायचे प्रश्न, शेजारचे प्रश्न, घरच्यांचे प्रश्न जेजू, भाव भयणांचे प्रश्न सगळे जेजू तुज्या हातान घालता. बेबदिकाय, व्यसनां, फजडपणान जी येतात तांचेरूय जेजू तुजी नदर घाल. हे वेळार केरीतपणी जेजू मागता जी पिडेंत वडवळटात, वेगवेगळे पिडेंत वडवळटली. स्वीडन डायस ह्या तुज्या पुताचेर तुजी दिश्ट घाल.
जोकी पेरेरा ह्याय तुज्या पुताक पुर्ती भलायकी दी. हे वेळार जेजू उगडास करता दर एका आमच्या भाव भयणांक जाणें आपणा खातीर मागूंक लायला. तुज्या उजवाडान जेजू सगळ्यांक भर. हे वेळार जेजू तुका उबारता कोविड-19 पिडेंत वळवळटलो संवसार दर एक भाव भयणा तुज्या हातान घालता जेजू. हे वेळार आमच्या बोडदेच्या वाठाराचेर तुजी दोळ्याळ दिश्ट घाल. गोंयच्या राज्याचेर तुजें मोडीक रोगोत शिवराय. भारत आमच्या देशाचेर, अमेरिकेच्या देशाचेर, ब्राझील, कॅनडा, रशिया, UK, फ्रांस, स्पेन, इटालिया, जर्मनी, आफ्रिका, मोजांबीक घाल. आख्खो संवसार जेजू तुज्या रोगतान धुवन काड. ह्याच तुज्या ओतम्यान आमकां पवित्र कर. ह्याच तुज्या कुडीन आमकां थारोन दी. जेजू मोगाळा तुजें उमोडीक रोगोत तुजी कूड आमकां सोडयता. तुजी कूड तुजें रोगोत आमकां पिकयता. ह्याच तुज्या रोगताच्या ओतम्यान, क्रिस्ताच्या ओतम्यान तुजे पवित्र रोगतान आमकां जेजू निर्मोड नितोड कर. हो संवसार धुवन काड. क्रिस्ताच्या ओतम्यान म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताचे कुडी मोजें थारोन कर. क्रिस्ताच्या रोगतान म्हाका दादोस कर. नाहणोय म्हाका उदकान कोण वळाच्या. पवित कोश्टानो म्हाका गोट कोरा. तूं बरव्याची जेजू चितान म्हाका तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपोय. वेगळो हांव सोरूंक कोदींच दिवनाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मोरनाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजे सोर्शेयो तूं म्हाका फॉर्माय. भोगता सांगा
हे वेळार ओगेपणांतल्यान आमची मागणी जेजूक उबारुया. तोच म्हणटा कश्ट कोत्तात ओज्याच्या बाराकाल आसात ती म्हजेशी हांव तुमकां समाधान करता. अगणीत काकडूच्या देवा, आखे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेंत कश्टवतल्या पासत मागूंक तुजे मुखार आमी सरपटलोलीं आसा. ही पिडा निरंतराकाल येवंक, हे पिडेक दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक सुरक्षा, मनाची शांती. हे पिडेचेर जीं वखदां आयल्यांत ती परजेक बेगीच पावोशी कर. आनी जे सोद अपूर्ण आसा ते सपूर्णायेक जेजू पावय. हे पिडेक लागून जायती बूक पडल्या, बेकारी वाडल्या, धंदे सोंपल्यात, लोक रिणांनी बुडला. असलें सगळें दोयाड खाड जावं उत्पन्न कर. आनी जीं दोयाड जातात तांकां जेजू तुज्या आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी आमच्या घरांनी रावन सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून तुजे मुखार सरपटून मागणें करून हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें वळखूंक आमकां तुजी कृपा, तुजो उजवाड, तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.